हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर टॅक्सी ऑपरेटर्सांचो इशू चालू आसा. आतां तो इशू मायकल लोबो कडेन पावलो. मायकल लोबो म्हाका हांसतना खूब बरो दिसता. आयज मायकल लोबोक रागार जातना हांवें पळयलो. रागार जातना मायकल लोबो मात सुद्दां बरो दिसना. पयर मायकल लोबोक हांवें अंजुना रोड वायडनिंगाच्या टायमार पळयल्लो आनी तेणी हांसोन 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 सगळें काम करून घेतलें. आतां तेचेर कंप्लेनूय जाली. कंप्लेनीचेर एक्शन घेवंक ना. तेचेर आमदार न्हू तो, रुलिंगाक सपोर्ट करता. कितें तें उलोवया मागीर. आतां म्हाजो एक प्रश्न, मायकल बाब, तुमी आतां 8 जाण गेल्लेले आनी 8 जाण तुमी BJPन काँग्रेसीन निवडून येयले, BJPन गेले आनी तुमी सांगले लोकांक की आमी उदरगती खातीर गेले, लोकांची कामां जावपाक जाय म्हणून गेले. आयज जेन्ना ते टॅक्सी ऑपरेटर तुजे कडेन येतात आनी तुका आपले कितें कागाळ आहा ती सांगतात, त्या टायमाचेर आयज तुका अशें दिसोंक ना की त्याच लोकां खातीर जर BJP तेंचे डिमांड्स आयकना जाल्यार तूं BJPनसून भायर सरपाचो कसो? कित्याक ह्याच लोकां खातीर तूं गेल्लो न्हू. आयज ते टॅक्सी ऑपरेटर्स जो डिमांड आहा तो तुजे कडेन घेवन येयल्ले आनी तूं थंय तापलोय तेंचेर. कितें जालें कितें ना तें आमकां खबर ना, पूण म्हाज्या हिसपान जाल्यार आयज तूं CMाक सांगपाची गरज आसा की म्हाजे हे टॅक्सीकार भाव जेंच्यांनी म्हाका सपोर्ट केला आनी जेंच्यांनी म्हाका निवडून हाडला आनी तेंच्या खातीर आपूण पयलीं BJP सोडून काँग्रेसीन गेल्लो आनी काँग्रेसीनसून मागीर परत BJPन येयलो आनी आयज जर तुमी सरकार तेंचे डिमांड्स आयकना जाल्यार आपूण भायर सरता म्हणून. कापासाद आहा इतली भायर सरपाची? कितें भायर न्हू, तूं एक्चुली रिजायन जावपाचो कितें आनी परत कंटेस्ट करपाचें म्हाज्या हिसपान जाल्यार. तुज्या वांगडा सगळो लोक रावतलो उबो, तुज्या वांगडा सगळो लोक उबो रावतलो. कित्याक सांग, तूं जर लोकां खातीर उबो आसलो लोक तुज्या खातीर उबो आसतलोच न्हू, पूण तूं रिजायन जावपाक जाय. रिजायन जावपाक जाय कित्याक आयज गोंयकारां खातीर कांयच जायना आनी तुमी जे 8 जाण आमदार गेल्ले खबर आहा तुका, तेंच्यांनी गोंयकारां खातीर कांयच करूंक ना, झिरो. कितें सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार आयज टॅक्सीकारांचो प्रॉब्लम सॉल्व जर करपाक जाय जाल्यार सरकारांसून भायर सरोन तो करपाक जाय. सरकारान रावन जावचें ना तें. कित्याक इम्प्लिमेंट करपी सरकारूच न्हू. तेच सरकाराच्या भितर रावन तूं कसो करतलो तो? हां, प्रवीण आर्लेकरा कडेन थंयसर सनबर्न बंद करूंक जावना. सनबर्न केलोच कसोय करून मागीर तें जावचें ना तशें. तें कितें तुमकां रिजायन जावचें पडटलें. जर तुमकां जर सपोज टॅक्सीकारांक सपोर्ट करपाक जाय, मायकल लोबो, डेलायला लोबो, मागीर आमचो केदार आसा, कितें मागीर आमचो संकल्प आसा, अशे खूब जाण आसा जे 8 जाण गेल्लेले, कळ्ळें तुका. तुमकां जर टॅक्सीकारांक सपोर्ट करपाक जाय जाल्यार तुमी थंयसून रिजायन जावन भायर सरचें पडटलें. जाल्यारूच जातलें तें, नाजाल्यार म्हाका दिसना जातलें कशें. कळ्ळें तुका. सिंपल एडवायस म्हाजो. आनी एक सांगता, मायकल हांसतना बरो दिसता, रागान मायकल मात सुद्दां बरो दिसना. खरें सांगता तुका. कितें आनी बाप्पा बाप्पा हेंच्या खातीर मरपाचें रे, ह्या राजकारण्या खातीर? हां, कितें रे, युद्ध करया, युद्ध युद्ध करया. मरपाचे खबरी सांगू नाका. कळ्ळें तुका. तुका तसो मरोंक दिता? तुका मरोंक दिता तसो? कितें रे, कोणाकूच मरोंक दिवचो ना. शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर. देव बरें करूं.